हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो वत पळया कसले कडकडीत सामके. आणि हांवें दनपारचो व्लॉग स्टार्ट केला. ऑलमोस्ट 12:30 कितें जाले आनी सामके कडक वत आयला. आमी तरी घरान आसता आनी कॉपरेट बी आसता तांकां तरी AC BC आसता. बट जे फिल्ड वर्क करता, कन्स्ट्रक्शन वर्क बी करता तांकां कितकी गरमी जाता आसतली. आनी तांकां आतांच काम न्ही तें एप्रील मे बी म्हयन्याक आनी जुनाक मागीर पावस म्हणून ते आतांच करपाचें तेंचें काम कन्स्ट्रक्शन बी. सामके कडकडन वतान करता ते कामां. सो खूब आनी म्हाका म्हूण सांगपाक जाय आसलें की हे 2 व्लॉग न्ही, बर्थडे व्लॉग आनी अनबॉक्सिंग गिफ्ट्स ते तुमी सामको बरो रिस्पॉन्स दिलो तांकां. सो बरे म्हाजे व्ह्यूज बी बरे जाले. सो अशेंच म्हाका सपोर्ट करा आनी थँक्स फॉर वॉचिंग. सो तुमी म्हाजे व्लॉग्स पळयता, व्हिडियोज पळयता म्हण म्हाका बरें दिसता. व्ह्यूज पळोवन म्हाका मागीर मोटिवेशन मेळटा की आनी व्हिडियो करूं, व्लॉग करूं अशें. सो आतां जेवपा जाय म्हाका. आनी काल न्ही हांवें हें केलें कितें म्हणटा तें सोयाबिनाची शाकोती टायप केले आनी फर्स्ट टायम केल्ले हांवें, बट बरें जालें सामकें शाकोती. हांव केन्ना रेसिपी तुमच्या वांगडा शेअर करता. सेम तशेंच छोले करता पळय तशेंच करपाचें, बट एक मातशें गरम उदकान बी फुगत घालपाक जाय. सो मम्मीगेर हांव गेल्लें न्हू त्या दिसा, सो तेन्ना म्हाका मम्मीन दिल्लें तें, तूं आमगेर काय कोण करना म्हणपाक तूं करतालें कर म्हणून. सो मागीर हांवें हाडलेलें तें. सो बरें जालें मागीर. सो तुमकां दाखयता हांवें कशें केलें तें. रेसिपी न्ही, जस्ट तुमकां फायनल लूक आसा पळय तो दाखयता. काल खालें आनी काल सांजचें केल्लें हांवें. आयज थर्सडे न्हू, सो म्हटल्यार आयज सुद्दां बरें पडटलें. आयज न्ही थर्सडे, काल थर्सडे सॉरी. काल थर्सडे न्हू, सो सकाळीं मागीर आमी कितें खाल्लें तो दनपारां दनपारां हें केल्लें ते ब्लॅक चणे आसता ते काळे चणे तेजो रोस्ट केलो आनी सांजचें मागीर हांवें ते सोयाबिनाचें हें केलें शाकोती. आयज आसा ती. सो मागीर सांजचें मागीर नुस्त्याचें बी कितें करपाचें. सो आयज दनपार म्हटल्यार सोंपोवपाचें तें अशें आसा. बाबूचें नांव पळया, कृष्ण अशेंच दवरलां विंडोचेर. त्या दिसा आमी हॉलांच्यान हाडलेलें तें नांव आसा म्हणून, लायतली म्हणून बेडरुमान. सो करिशाक टायमूच ना तें लावपाक. सो आतां वयर खंयूय लावपाक जाय. सद्या बेडरुमाकूच दवरला अशेंच विंडोचेरूच. आनी हो पळया टॅडी, हो न्ही आमी बेडारूच दवरला, कारण बाबू बी न्हिदलो न्ही जाल्यार मागीर ताका आमी सायडीन असो धरता. मागीर ताका दिसता कोण तरी आपल्या सायडीन न्हिदला, मम्मा बी अशी. जाल्यार तो न्हिदना सारको, रोखडो उठ्ठा मागीर. सो हो मातसो सायडीन दवरल्यार मातसो चड टायम मातसो न्हिदता तो सुशेगाद. म्हणून बरो पडलो मागीर आमकां. किचनान आयलें हांव आतां तुमकां दाखोवपाक. मातशें गरम करपाक दवरलां आतां, फ्रिजान दवरलें काल. आनी हो गो म्हाज्या फाटल्यान आयला. कितें रे? कितें जालें? हांव वयता थंय तो येता. फाट सोडिना म्हाजी कशीच. सो गायज हें पळया हांवें काल केल्लें. कलर बी बरो आयलो सामको आनी टेस्ट बी बरो आयलो. पळया बरें लागता. हांवें सामकें फर्स्ट टायम खालां करून. म्हळ्यार दी काकी बी बरी करताली म्हाजी, बट आमी केन्ना करूं नासलें. बट काल हांवें फर्स्ट टायम केलां. ही सोयाबीन शाकोती करतना न्ही म्हाका ताईची खूब याद आयली, कारण न्ही ताई म्हटल्यार म्हाजी धाकटी काकी सख्खी धाकटी काकी. सो लग्ना पयलू न्ही ती बरी अशी कितें अशें स्पेशल बी कितें केलें न्ही जाल्यार म्हाका घेवन येतालीच ती. आनी सोयाबीन शाकोती बी न्ही ती खूब बरी करताली सामकी. आनी आमगेर तितकें करनासलें, म्हळ्यार आमकां तें आवडनासलें तितकें. आमी तें गरम उदकान बीन घालपाचें तितकें आमकां खबर नासलें. सो ताई बरी करताली आनी ती अशें कितें स्पेशल बी अशें कितें करताली न्ही तेन्ना ती मुद्दम आमकां घेवन येतालीच. आनी तिंचें घर न्ही अशें सायडीनशें सकयल आनी आमचें घर वयर. सो ती कितें बरें करता न्ही तेन्ना आमकां सामको घमघमीत वास सुट्टालो आमगेर. मागीर हांव तें ताईक उलो करतालें, ताई कितें केलां गे आयज स्पेशल काय म्हणून. मागीर ती मुद्दम म्हाका आपयताली यो गो टेस्ट करपाक म्हणून. नाजाल्यार मागीर मुद्दम डब्यान घालून थोडें तरी म्हाका घेवन येतालीच ती. सो तिची म्हाका याद जाली लग्नाचें पयलू आनी आतां सुद्दां हांव गेलें न्हू जाल्यार तिंगेर आनी तिंगेर बरें अशें कितें केलां न्ही जाल्यार ती म्हाका घेवन येतात. जाल्यार आनी हांव बी तिंकां मेळपाक बी वयता सगळ्यांक अशी. थंय घरा गेलें की काकीगेर, धाकटे काकीगेर, मदले काकीगेर वयता हांव थंय. सो तिची याद आयली म्हाका. सो ताई खूब थँक्यू तुका. म्हाका खरेंच तुजी सामकी याद येयली. आनी ती न्ही जेवण खूब बेस्ट करता सामकी. वास ती कितें अशें शाकोती कर जाल्यार हुमण सुद्दां करता तेन्ना सामको वास सामको घमघमीत सुट्टा सामको. म्हाजी मम्मी बी करता अशें न्ही, बट सोयाबिनाचें तितकें तिका जमनासलें. सो बट ती बरी करताली आनी ती घेवन येताली आनी लाडू बी बरी करता. सो याद येयल्यो म्हाका. तूं म्हाजे व्लॉग पळयतालें, हांव तुका खरेंच थँक्यू म्हणपाक सोदता की तूं म्हाजे खातीर इतकें म्हाका स्पेशल अशी घेवन बी येताली म्हणून. सो आतां म्हाका याद येता तुमची सगळ्यांची. तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर बाबूचे सगळे बायक आसा ते सगळे पार्किंगेक लायल्या, सायकल बीन. आनी हो डॉग, हो न्ही तुमकां दाखयता हांव कसो हें चलता तो. एका न्ही अशें वयर हें आसा, अशें हें केलें न्ही थांबलें न्हू आतां फुडें वयता. सॉलिड. आनी हे पार्किंग एरिया बाबूची. 2:45 जालीं आतां आनी आमी जेवली बी आनी बाबूक न्हाणयलो आनी ताका न्हिदयलो आतां. फीड बी दिलें आनी न्हिदयलो ताका.
आनी बाबू न्ही खूब रडटा सामको नाणींतल्यान म्हाजे कडेन कशेंच जायना ताका पळोवपाक हरशीं हांव ताका न्ही मात पातयना आनी ताका असो रडपाक सुद्दां दिना खंय पडत काय सामकी ताका हांव पळयत आसता नजर म्हाजी तेजेरूच आसता चडशी पोटाक सगळें टायम टू टायम सगळें घालता हांव ताका खायना तरी पूण ताका कशें कशें भायर दाखोवन मागीर कितें माजरां दाखोवन कितें दाखोवन ताका बरयता हांव बट न्ही नाणींतना हांव ताका कांयच करपाक शकना इतको रडटा जाणा तो म्हाका सामकें की जाता म्हाका सामकें पळोवनूच आनी एकदां न्हाणोवपाक स्टार्ट केलें म्हणटकीर तें न्हाणोवपाकूच जाय न्ही मागीर सगळें सोप शाबण बी लायता म्हटल्यार ते सगळें कंप्लीट करता म्हटल्यार तो खूब रडटा आनी हांवें खूब ट्राय केली आं ताका बाथरुमाक हांवें तेजे टॉयज सुद्दां व्हेले मागीर बालद्यांनी ताका मातशें खेळपाक दिलें यूज टू जावपाक तरी ना पांयार उदक घातलें की तो रडटा सो म्हाका कांयच समजना कितें करूं तें की म्हाका वायट दिसता सामकें आनी मागीर हांव ताका न्हिदयता मागीर रडो रडो न्हिदता तो पयलू बी रडनासलो आतां ताका कळटा न्ही सो म्हाका सामकें वायट दिसता मागीर अशें जाता मागीर म्हाजें जायना म्हाजे कडेन पळोवपाक रडटा तो बट आसूं आनी कितें करतली न्हाणोवपाक तरी जायच कसो करून सो तुमचे कडेन बी कितें ट्रीक बी आसा जाल्यार प्लीज म्हाका सांगा की ताका कशें हांव कन्विन्स करूं न्हाणोवपाक काय म्हणून आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार गिफ्ट्स पळोवन न्ही म्हाका अशें दिसता की करीश म्हाका कितें सांगतालो गिफ्ट्स बी नाका म्हणून अशें आयले ते ब्लेसिंग्स दिले तेच पुरो म्हणून बट हांवें म्हटलें ताका ना गिफ्ट्स आसूं न्ही म्हणून कारण न्ही डिफरंट चॉयसीस आसता डिफरंट पिपल म्हणटा पळय तशे डिफरंट चॉयसीस तशें तेंचे डिफरंट थिंकींग सो ताका लागून ताका आतां डिफरंट टॉयज मेळ्ळे मागीर डिफरंट कलर्स म्हणटा पळय तशे ड्रेसीस मेळ्ळे सो सगळ्याचे थिंकींग वेगळें आसता न्ही चॉयसीस वेगळे आसता सो ते बी आमकां पळोवपाक मेळ्ळे न्ही समज आमी गेली जाल्यार आमी स्पेसिफीक हाडटा ताका हेंच जाय ताका तेंच जाय सो गिफ्ट दिलें म्हणटा कितें जाता आमी केन्ना इमेजीन सुद्दां करनासलें तें सुद्दां गिफ्ट ताका रिसीव जाता अशें जाता फॉर एग्जाम्पल ती आतां गेम्स ब्रेन डेवलपमेंटाच्यो गेम्स आसा त्यो मागीर टॉयज तो तुमकां डॉग दाखयलो तो सो अशें सो ताका लागून न्ही गिफ्ट रिसीव जावप म्हटल्यार सुद्दां एक बरी गजाल की आमकां वेगळे वेगळे आमकां बी पळोवपाक मेळटा टायप्स आनी हांव बी कपडे बी हाडपा वयता न्ही जाल्यार फक्त म्हागे चॉयस फक्त ब्लू कलरूच म्हाका ब्लूच कलर आवडटा सो अशें आतां वेगळे वेगळे ताका डिफरंट सूट सुद्दां मेळ्ळो ताका दिला सो बरें जालें न्ही अशें गिफ्ट्स बी आयले म्हणटकीर आनी थोड्यांक बी अशें दिसता की कितें बेश्टी वयतली सो गिफ्ट दिलें म्हणटकीर तेंकां बी बरें दिसता येवपाक सो म्हाजें ओपिनियन अशें आसलें सो ताका लागून म्हटलें हांवें करिशाक आसूं म्हणून सो हांवें ताका काल म्हटलें पयलें मरे कृष्णवाक काय बरी बरी गिफ्ट्स मेळ्ळी ती आमी सुद्दां इमेजीन करुनासली ती ताका गिफ्ट्स मेळ्ळी म्हणून सो गायज गुड इवनिंग आतां 6:30 जाली आनी हांव आतां परत आयलें किचनान च्या बी जाली म्हाजी पिवन मॅगी केल्ली आयज खूब दिसान मॅगी खाल्या आनी बाबूक बी बरयलो ताका ओट्स केल्ले सो ताका बरयलो आनी आतां हांव हुमण करता सो 2 ऑप्शन आसा म्हाजे कडेन बांगडे आसा आनी सुंगटां आसा सो सुंगटां थोडीच आसा आनी बांगडे चड आसा सो म्हटलें सुंगटाचें पयरूच केल्लें हुमण सो परत नाका म्हटलें सो सुंगटां फ्राय करतलें आनी बांगड्याचें हुमण करतलें आनी तिसऱ्यो बी आसा तिसऱ्यो फ्रिजान आसात त्यो फाल्यां करपाचें सुकें बी कितें सो आतां हांव हुमण करता हुमण रेसिपी बी ऑलरेडी शेअर केल्या सो परत आनी शेअर करना सो हे पळया बांगडे बरे आसा ताज्जे आसा सो काल फ्रिजान दवरले ते क्लीन बी करून बोडका बी आसा न्ही सो तेजें हुमण बरें जातलें सो तेजें हांव हुमण करता आनी सुंगटांय पळय सुंगटां थोडीशीं आसा सो ती हांव मॅरिनेट करून दवरता आनी मागीर लेट मागीर फ्राय करपाचें जेवणा टायमार सो हे पळया हुमण म्हाजें शिजता जावपा आयलें ऑलमोस्ट आनी हें बी मॅरिनेट करून दवरलें गरमी जाली सामकी एक हुमण करता म्हटल्यार फॅन आसा तरी पूण गरमी जाता सामकी आनी आयदनांय पळय आतां घासपाक जाय सो ती बी क्लीन करता बाबू खेळटा भायर सो ताका मदीं मदीं पळोवन येता हांव मम्मी आसा भायर सो आतां हें फास्ट करता आनी बाबू थोडें उरलां बरोवपाचें तें बरयता बाबय यो कोण आयलो डॅडी आयलो आज चड डॅडी वांगडा चलता सोड पळया गाडी पळयता आपली मदीं यो खंय रे रावला पळय कसो सोड मरे आज सोड मरे हें कितें पसारो पळय आमच्या रुमान सोड आज सोड सोड रे सोड तू फुडें यो फुडें यो चली कर कृष्णा
बोय बोय या मरे तू या मरे हात सोडून. सो असं आसलो माझो आईचो डे. सो बारीक बारीक जे मुवमेंट आसा ते हांवें कॅप्चर केले आईचे दिसा. आनी करीश आयलो आनी आतां दोगूय चलपा. तो ताका चलपा शिकयता. चलता तो मातसो मातसो आतां 2-4 अशी देपा मारता. आतां आयलो की दोगूय चलता ते घट धरता ताका आनी मागीर चलता. सो म्हटलें आतां व्लॉग म्हटलें एंड करुया. सो असो आसलो आमचो डे आईचो. आनी मातशें इमोशनलशें आसलें हांव आयज. म्हटल्यार सकाळीं मम्मीची बी याद आयली म्हाका, काकीची बी याद केली न्ही, ताईची बी. सो ते डेज याद जाले. मागीर दनपारां मागीर बाबू रडपाक लागलो तो नाणीत ना. सो तेवूय बी म्हाका मातशें इमोशनल जालें. आनी मागीर आनी एक गजाल म्हाका याद जाली ती म्हटल्यार बड्डे आसलो न्ही बाबूचो. सो आमी दोगांनी ताका 12 विश केलें. तो जागोच आसता, 1 बी असो न्हिदता तो. सो जेन्ना विश केलें न्ही तेन्ना हांव सामकी इमोशनल जालें. म्हटल्यार म्हाका तो डे याद जालो जेन्ना तो जाल्लो पळय तो डे. सो तो कसो डे आसलो आनी ते सगळे म्हणजे जी कोण पेरेंट्स जाता सो तांकां खबरूच आसतली की तो डे कितको खास आसता आनी कितको स्पेशल आसता. सो अशें दिसलें की अशें कालूच बाबू जाल्लो आनी रोखडेंच वर्स जालें आनी सगळो तो मुवमेंट आसलो पळय तो सगळो परत रिक्रिएट जालो आनी अशें म्हाका सामकी इमोशनल जालें आनी मागीर करिशू बी जालो. सो खरेंच इतके डेज फास्ट वयता जाणा, सामकें फास्ट. अशें दिसतालें की कालूच जाला बाबू आनी आतां रोखडेंच 1 वर्स जालें आनी 2-4 वर्सां मागीर तो खूब व्हडलो जातलो अशें दिसता. आनी अशें दिसता की नाका अशें आनी आतां सुद्दां ताका हांव अशें धरता न्ही अशें माणयेर बी. आतां म्हाका ती माणी म्हाका ल्हान दिसता आनी तो व्हडलो दिसता. सो एक अशें दिसता शी तो इतके बेगीन व्हडलो जालो मागीर तो रोखडो व्हडलो जातलो मागीर आपले डिसिजन्स ओन घेतलो. सो अशें म्हाजें सामकें फ्युचर थिंकींग जालें आनी ताका अशी टायम आसा बट स्टील. सो अशें चिंतून मागीर म्हाका इमोशनलूच आसलें सायज हांव आनी अशें जावन म्हाजें आतां इमोशनलसो जालो म्हाजो आयचो डे. सो सगळे मेमरीज जी याद जाली प्लस बाबूचें म्हाका सगळें अशें. सो अशें दिसता की असोच म्हणल्यार तो टायम आसा न्ही तो पॉज जावचो असो. बट केन्ना दिसता ना तेजें बरें लायफ आसपाक जाय. सो अशें तेजे लायफान खूब हॅपिनेस येवं न्ही अशें बी दिसता. सो हें सगळें सांगून हांव म्हाजो आतां व्लॉग एंड करता. आनी चड उलयलें न्हू जाल्यार हांव हांगाच रडपाक लागतलें. सो ताका लागून सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपा विसरूं नाका. जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तांकां बी म्हाजे व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज मम्मी म्हाका फोन करता. तिका मातशें कनेक्ट जालें दिसता हांव मातशी याद काडटा म्हणून. सो प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक. सो मेवळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गूड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय. मम्मी कडेन उलयता आतां मातशें दनपारां बी उलयल्लें.